तर हो बेजबाबदार निर्लज्ज मनीस हांगासर फाटल्यान एका घातलेलो आसा। आमी फोन घेवचे आनी हो तूं असो आयज पडपाचो रिस्पॉन्सिबल सुभाष शिरोडकर तूंच आसा, कारण की 10 वर्सां जालीं रस्ते करपाची तूं नांव घेयना, तुजेर आमकां होपूय ना। सीएमाक एक विचारूं सोदता हांव, बाबा कितें पैसे ना टॅक्स पेयर आमी तुमकां सगळे कडल्यान तुमी टॅक्स घेता आमचे कडल्यान, प्रत्येक गजालीचेर टॅक्स आसा। रोड टॅक्साची उलोवपाक गेल्यार फाटल्या वर्साचो 23-24 रोड टॅक्स सरकारान 350 कोटी लोकां कडल्यान रिकवर केल्लो आसा। तसोच ह्या वर्साचो 400 कोटी रिकवर केलो तुमी रोड टॅक्स, जाल्यार हे रस्ते रे बाबा कित्याक जायना? फाटले PWDचे बजेट 2970 कोटी इतलो तुमगे बजेट हा। 60% 60% फक्त युटिलायज केल्या, उरलेलो पैसो कितें केलो रे? खालो? प्रमोद सावंताक विचारता पैसो खालो आनी फाटले प्रश्न विचारता म्हणून भितर घालता न्ही। आयज सुद्दां तुका सांगता रस्त्या लागून परत जेलीन पडपाक तयार आसा। प्रश्न विचारलो म्हणून नांव घेतलो म्हणून जर जेलीन उडोवपा आसल्यार अवश्य घाल। आनी एक PWD डिपार्टमेंटाकूय सांगता आमी, आतां हो रस्तो आरजी करून घेतले, आमी करून घेता हो रस्तो, रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी घेता। कसो रस्तो जायना तो आमी पळयता। जेन्ना टॅक्स पेयर आमी लोक जनता जेन्ना पैसो दिता आनी तो तुमचे कडेन युटिलायज करूं जायना न्ही, ही रस्त्याची परिस्थिती अशी आसा न्ही, जाल्यार रस्तो कसो करून घेवपाचो आतां आरजी पळयतली। सुभाष शिरोडकर असेंब्लीन वयता निरो काडटा, बाकीच्या आमचो गिरेश बोरकर गोंयभरचो इश्यू घेता, पूण सुभाष शिरोडकर एक मुद्दो जो रस्त्याक होणकुलो पडल्या ती सॉल्व करपाक लागून PWD कडेन एक क्वेश्चन घालना। म्हळ्यार इतलो निर्लज आनी इतलो सामको आळशी मनीस फक्त आपले स्वार्थाक लागून तो जिखोन येता। कशें कितें करून जिखता तो तेकाच खबर। काल बोरीत ब्रीज पळयलो सगळ्यांनी आनी आयज पळय ही परिस्थिती। हे बेतोडेचे लोक तरी भोगीत आसा, कितले वर्सां जाले होणकुलांनी त्रास काडीत आसा, चिंता मातशें हेचेर। आता पावसान हे जेटपॅचर घेवन पॅच मारता, 10 पावटी पॅच मारले तेंच्यांनी, ते परत गेले सगळे पॅच। अरे सुभाष शिरोडकर विचारूं सोदता हांव, तो PWD मिनिस्ट्री सीएमा कडेन आसा जाल्यार सादो प्लॅनिंग आसचो रे बाबा, की पावसान न्ही पावसा पयलीं रस्तो जावं जाय म्हणून। पावसान हाडून तुमी वतला पळय न्ही तर गेले व्हांवोन, पळया ही परिस्थिती। बेतोड्या सारख्या मेगडोळ सारख्या म्हणजे इंडस्ट्रियल इस्टेटीच्या जाग्याचेर आमी आयज उबे आसा। हो रस्तो जो पळय आसा न्ही, ह्या रस्त्या खातीर 1 वर्स 8 म्हयने जाले हे हांगासरले जे गांवचे लोक जे पळय आसा न्ही ते हेल्पाटे काडटा। कितलेशेच लोक हांगासर होणकुलांनी पडले, कितलेशेच जाण इंजर्ड जाले, कितलेशेच जाण हॉस्पिटलांनी सुद्दां उरले 6 म्हयने। जाल्यार सरकारान ह्या रस्त्याक बाबा काळजी घेवन लोकां खातीर रस्तो करचो, हे सरकाराक 18 म्हयने जाल्यार दिश्टी पडले ना। 3 जाग्याचेर हेजे टेंडर जाल्ले आसा, पूण टेंडर जावन हे रस्त्याचें काम जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते कॉन्ट्रॅक्टराक वर्क ऑर्डर मेळोन सुद्दां ताणें केलें ना, जाल्यार हे कित्याक केलें ना हेचे आमी आमचे जे पळय प्रश्न आसा ते हेजे पयलीं प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सीएमा कडेन सुद्दां उलयल्ले आसा। म्हणजे सीएमाक सुद्दां आमी रिक्वेस्ट केल्ली आसा की हेजेर ते कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेजेर जर तर हो रोड जाल्लो आसा आनी रोड जर तर तेणें निश्काळजीपणान जर तर करपाचो सांडला आनी कोणाचे तरी दबाव खातीर सांडला आनी लोकां खातीर जर तर तेजे अडचण जावणी अशें म्हणून जर तर सांडलेलो आसा जाल्यार ताका ब्लॅक लिस्टान घालचो अशें आमी उलयल्ले आसा। आनी ह्या रस्त्याची ही काळजी आतां जवळ जवळ 8 ते 9 फावटी ह्या रस्त्याक जेट पॅच मारले, पूण ह्या जेट पॅचा खातीर कितलो पयसो सरकारान उदकान वेस्ट केलो। हो पयसो सरकाराचे स्वताचे हेजो मिनिस्टराच्या लेवलावयलो तेंचो पयसो न्ही, हो पब्लीक लोकांचो पयसो। हो पब्लीक लोकांचो पयसो प्रत्येक दिसा हे 2-2 दिसांनी जेट पॅच मारून उदकान घालता। हे जो पळय कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका ब्लॅक लिस्टान वडोवचो आनी आमच्या स्थानीक भावांक हेच्या मुखार ह्या रस्त्याचें काम करून बेगिनात बेगीन काम करून बऱ्या तरेन वचपाक वाट करून दिवची।